मॅडम, हाऊसिंग बोर्ड जे आहा पळय तेजे ते रेग्युलायज करता मातशें आयकूंक येयला. तुमचे हेजे बद्दल कितें म्हणणें आहा? पळय, खरें म्हणलें जाल्यार न्ही हाऊसिंग बोर्डाची घरां आसा पळय ती आमची खरी म्हणलें जाल्यार आमच्याच नांवार आसा. अलॉटमेंट लेटर पळय आसा सरकारचे हाऊसिंग बोर्डाचे ते आमच्या नांवार आसा. आमी ओनर कशे तेतून सरकारान आमकां ते दिल्ले आसा. आनी आज माविन गुदिनो पळय सांगता की आता आपूण ती 500-600 घरां ती सगळी कायद्यांची तांकां सेलडीड दिता म्हणूंक ना तेणें तेंच्या नांवार करता म्हणजे तेंच्या नांवार सेलडीड पूर्ण करता म्हणून सांग. लोकांनी फूल पयशे भरलेले आसा. 15 वर्सां ह्या MLA माविन गुदिनो दिसोंक ना. 3 फावटी जिखलो तो. आतां 17 वर्सां जाली. इतले 17 वर्सान ताका ते पयर हांवें तेज्या कॉन्सुलराक 23 नंबराच्या खड्ड्याक त्या कॉन्सुलराक हांवें म्हटलें न्हू तो म्हणटालो विराटोक आयत्या बिळार नागोबा येयला हो सगळें माविन करता. ते हांवें उलयलें न्हू ताका हाऊसिंग बोर्डाची घरां कितलीं वर्सां जालीं ती ताका सेलडीड करून दिवपाक मेळना म्हणून तो आतां भायर सरला. जेत करता ते जीत आरोलकराक घेवन येयला थंयसर. हे बी आतां तो बेश्टो देखावो तेजे कडेन कांय जावचें ना. हांव जाल्यार सांगता चॅलेंज तुका जशी घरां लोकांनी बांदला पळय न्हू तशीच घरां तूं लोकांक सेलडीड करतलो दितलो. कित्याक लोकांनी तितले हेजे टॅक्स बिक्स म्युनिसिपालिटीक सगळे भरलेले आसा. पार्सेकर म्हणून येयलो इंजिनियर तेणें आनी हांवें अशें मिळून ते सगळीं कामां करून दवरलेलीं. थंय अशेंच हाऊसिंग बोर्डाच्या लोकांनी आनी कोणें पीन मारून सगळे पाड करून दवरलो. तेन्ना हो चेअरमॅन आसलो. म्हजी कितली तरी लेटरां न्ही त्या हाऊसिंग बोर्डान आसतली की आमकां सेलडीड दे सेलडीड दी. आतां तो झेत मारूंक येयला. आतां ताका विराटोचो मरे भिरांत जाला. ताका विराटोचो भिरांत जाला. विराट जळामळा धांवून काम करीत रावला. ताका माविन गुदिनोक भंय जाला. तो भिजूड 1 नंबर. अशी त्या कॉलनीन तो पांय दवरिनासलो इलेक्शनाच्या वयर. आतां तो थंयसर भोंवून येयला आनी तो सांगता की आपूण ती तांकां घेतले म्हणून. तीच घरां न्हू कोमलुदाची घरां पळय बांदलेली आसा तांकां तुका सनद दी मरे. तांकां बी तुवें 15 वर्सां पयलीं 16 वर्सां पयलीं सनद दिता म्हटलेलें. सगळीं तेंच्या नांवार करता म्हणलेलें. आनी ताका लागून तूं कुट्टाळेसून तुका धांवडोवन घातलेलो पळय लोकांनी. तेन्ना तूं लोकां कडेन पांय पडलो आनी आमी सपोर्ट केल्लो मेल्ल्या तुका. ताका आतां अजून इतलीं वर्सां जालीं तुजे कडेन जालें ना. आतां तूं झेत मारूंक येयला. कित्याक की आपूण खंय तरी ताराबोळ मारता आनी खंय तरी कॅप्टन विराटो तो काँग्रेसचो तो कितें तरी करतलो अशें म्हणून लोकांक तुजी खरी तुजी जात पळय कित्याक ते लोकांक कळटलें. तूं फक्त कितें करता तें तुका खबर आहा न्हू. तूं फक्त कितें करता तें तुका खबर आहा. तुजी ती जेता पळय आतां तुवें सांगलें लोक गरीब लोक तेंच्यांनी जरी एक्सटेंशन केला जाय जाल्यार तशें तांकां सेलडीड कर आनी दी तर तुजी खरी कापासतात. त्या लोकांक न्याय दिलो सारको जातलो. नाल्यार ते बेश्टे देखावे करूं नाका. थंय तूं वास येता म्हणून येयनासलो. त्या लोकांक तुज्या ऑफिसा कडेन आपोवन व्हरतालो मरे. बरो पावलो आतां तूं जीत आरोलकराक घेवन थंय. व्हेरी गूड. आतां पळोवया तरी तुजी मजा. तूं कितलो बरो काम करतलो तो. तूं कितलो बरो काम करतलो तो पळोवया. आनी जावपाक जाय तुवें काम करपाक जाय. हाऊसिंग बोर्डाची ती 500 घरां न्हू कितलीं घरां अजुनूय आसा. ज्यांच्यांनी एक्सटेंशन बी केला तांकां सुद्दां तूं दी. कित्याक जागो आमकां अलॉटमेंट आमकां जाल्लो आसा. तुका न्हू गव्हर्मेंटान आमकां दिल्ल्या. त्या आमच्या जाग्यार आमी कितें केलें जायत कोणे कितें जायत तूं मदीं आनी भानगडीक पडनाका. तूं आनी ती फायली बी काडून दवरशी. तुका सपोर्ट करूंक ना बी म्हणून. तुका मेल्ल्याक हाडलेलो आमकां कितें बरें करतलो म्हणून. आनी तुजो तो पांढरे बॉब मारता पळय आयत्या बिळार नागोबा म्हणून. आमी आयत्या बिळार नागोबा ना जाणाचा. हे सगळे कारस्थानां तुमी तुमचे पळया. आनी तुजे ते चमचे आहा पळय न्हू तांकां स्टॉप करून दवर. तुजे चमचेच मातशे अशें कितें जालें ते फुगड्यो मारीत भोंवता. आमी भोंवना. आमी कितें काम केलें तें. हाऊसिंग बोर्डान म्हजी कितली तरी लेटरां आसतलीं. पिटर आसलो तेन्ना सुद्दां मागीर तो हो आसलो कोण शिरोडकर आसा. मागीर तो देसाई म्हणून आसलेलो. मागीर गावडे म्हणून आसलेलो. तुका खबर तरी आसा ते. तुका खबर तरी आहा. तुका कांय खबर ना हाऊसिंग बोर्डाचें कित्याक. आतां कितें आसा पळय करता म्हणून झेत मारला पळय कर बाबा कर तूं ती कामां. आमी तेंच मागता. देव बरें करूं. मॅडम माविन गुदिन हाऊसिंग बोर्डाची इतलीं घरां आहाय सगळीं रेग्युलायज करता. ती तुका दिसता तो करून दितलो म्हण ताका. अरे पळय तो आतां करता म्हणून काल तेणें बोवाळ केला. काल तो आपूण येवन शेत मारून केला न्हू. आमची हाऊसिंग बोर्डाची लिगल करपाची ताका खरें हें ना. पूण तो पळय शेत मारता पळय न्हू ते शेत मारता.
ताका झेत मारपाची वायट संवय आहा कित्याक सध्या तो न्ही विराटोक भियल्लो आसा विराटोक काम करता पळय ताका लागून तो भिला तो इलेक्शनाक कितें करता ते म्युन्सिपालिटी वर्कर ते कॉलनीन रावता पळय तांकां धमकी दिता तुमकां नोटीस काडटलो तुमकां हें काडटलो तुमकां तें काडटलो तुमी वोटींग करना अशें म्हणून धमकी दिता दुसरें तांकां पयशांची लालच दाखयता घर मोडटल्याची लालच दाखयता नाजाल्यार तुमकां म्युन्सिपालिटीनसून कामा वयले काडटलो म्हणून सांगता असले सगळे धमकी तो जेन्ना दिता तुका दिसता ताका खरी कापासता तेणें करची आनी त्या लोकांक तेणें घर सगळ्यांक आमी सुद्दां त्या घरान आसा अलॉटमेंट लेटर आमचे कडेन आहा ताका आनी एकदां हांवें चॅलेंज केल्लें तूं आमची घरां मोडपाक पळय येता तूं सगळ्यांची नोटीशी पळय धाडटा ताका लागून ताका हांवें चॅलेंज केल्लें की तूं कापासतात आहा जाल्यार सगळें मोडून दाखय कित्याक आमचे कडेन आमी अलॉटमेंट लेटर घेतलेले लोक आसा म्हणून जाणाचो सगळ्यांक हावजींग बोर्डान कोण रावता पळय तांकां अलॉटमेंट लेटर आसा आनी ताका लागून तो इतली दीस तो मोट्टा करतालो आतां ताका भिरांत पडल्या कित्याक सरकारान म्हटलां न्हू सगळ्यांक घर दितलो म्हणून ताका तो एक चिमटो आनी पयर हांवें उलयलें न्हू 15 वर्सां तुका मेल्ल्याक कांय करूंक मेळूंक ना म्हणून हे सगळें नाटक चल्लां जी तारोलकाराक हाडलें तेणें तमाशे करपाक करूं पण काम करिना जाल्यार मागीर आसा कितें करपाचें